नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या याच्या कोकणी खबरापत्रांत सगळ्यांक येवकार. पळोवया मुखेल खबरो. नीट पेपर फुटीन आणि राम मंदिर कथित निधी गैरव्यवहार मुद्द्यावेल्यान लोकसभेत विरोधकांचो बोवाळ. 2 फावटी लोकसभेचे कामकाज जाले तहकूब. राज्यसभेत लेगीत विरोधकांच्या बोवाळाक लागून सभाघर 2 फावटी जाले तहकूब. संसदीय कामकाज मंत्री किरण रिजिजू हांणी विरोधी वांगड्यांचो केलो आरोप. मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकी न्यायश्रुती व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंग सुविधेचे उक्तावण गोंया खातीर थारतले लाभदायक, मुखेलमंत्र्यांनी सांगले. विज्ञान आणि तंत्रविज्ञान संचालनालय आणि अभियांत्रिकी संघटनेच्या जोड पालवान यंग इनोव्हेटिव्ह स्टेम लॅब कार्यशाळेचे आयोजन. मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी विद्यार्थ्यांक केले मार्गदर्शन. ग्लासगोन राष्ट्रकुळ खेळा सर्तींत चमकदार कामगिरी केल्ल्या भारतीय पंगडान दिल्ली विमानतळाचेर उर्बेभरीत येवकार. आता खबरो विस्तारान. नीट पेपर फुटीन आणि राम मंदिर कथेत निधी गैरव्यवहार मुद्द्यावेल्यान संसदेच्या दोन्ही सभाघरांत आयज विरोधकांनी बोवाळ केलो. सकाळी 11 वरांचेर लोकसभेचे कामकाज सुरू जातकच अध्यक्ष ओम बिर्ला हांणी प्रश्नवराक सुरवात केली. मात विरोधकांच्या जोरदार घोषणाबाजीक लागून लोकसभेचे कामकाज पयले फावट 12 वरां मेरेन आणि उपरांत 2 वरां मेरेन तहकूब करचें पडलें. लोकसभा अध्यक्ष ओम बिर्ला हांणी संसद ही माची संवाद आणि विचार विनिमय करपाचे व्हड व्यासपीठ आसा अशें सांगून वांगड्यांक सहकार्य करपाचे आवाहन केलें. सभी माननीय सदस्यों से मेरा हमेशा आग्रह रहा है कि प्रश्नकाल के अंदर सहयोग करें. माननीय सदस्य प्रश्न पूछता है, नीतियों पर, कार्यक्रमों पर, अपने क्षेत्र की आकांक्षाओं पर चर्चा करना चाहता है, सरकार से जवाबदेही मांगता है और आप प्रश्नकाल में बाधित करते हैं, ये उचित नहीं है. दनपारा 2 वरां उपरांत परतून कामकाज सुरू जाले तरी विरोधकांचो बोवाळ सुरू उरिल्ल्यान अध्यक्ष ओम बिर्ला हांणी सभाघराचें कामकाज तहकूब केलें. राज्यसभेत लेगीत विरोधकांच्या बोवाळाक लागून सभाघराचे कामकाज पयली 12 वरां मेरेन आणि उपरांत दनपारा 2 वरां मेरेन स्थगीत करचे पडले. विरोधी पक्षफुडारी मल्लिकार्जुन खरगे हांणी अयोध्येंतल्या राम मंदिरांतल्या देणग्याच्या कथीत अपहार प्रकरणाचो मुद्दो उपस्थित करपाचो यत्न केलो. ताचेर संसदीय कामकाज मंत्री किरण रिजिजू हांणी काँग्रेस आनी समाजवादी पक्ष लोकांची दिशाभूल करता असो आरोप केला. कांग्रेस पार्टी और ये समाजवादी हमेशा भगवान राम को गाली देते रहते हैं. ये लोग राम मंदिर का विरोध करते रहते थे और दुनिया को बताते हैं कि राम कल्पनीय है, भगवान राम को ये मानते नहीं है. आज ये चंदा चोरी का नाटक करके गुमराह करने का कोशिश करता है. ये भगवान राम का विरोधी है. भगवान राम का विरोधी कांग्रेस और समाजवादी और कम्युनिस्ट पार्टी क्या बात करते हैं? दरियालू आंसू बहा करके देश को गुमराह नहीं कर सकते. राज्यसभेचे अध्यक्ष CP राधाकृष्णन हांणी सभाघरांत बोवाळ करपी वांगड्यांक समजोवपाचो प्रयत्न केले. मात तांकां अपयश आयिल्ल्यान सभापतींनी कामकाज तहकूब केलें. संसदेच्या पावसाळी अधिवेशनाच्या फाटभुंयेर आयज नवी दिल्लींत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या यजमानके खाला भाजपा फुडारपणा खालच्या NDA म्हळ्यार राष्ट्रीय लोकशाय आघाडीची मंगल मिलन बसका आयोजीत केली. ह्या बसकेक केंद्रीय मंत्री अमित शाह, राजनाथ सिंग, नितीन गडकरी, डॉक्टर S जयशंकर हांचे सयत NDAतल्या वेगवेगळ्या घटक पक्षाचे फुडारी आणि लोकसभा आणि राज्यसभेचे वांगडी हजर आशिल्ले. संसदेच्या अधिवेशना मजगती दर मंगळारा NDAच्या घटक पक्षांची बसका घेवपाची परंपरा आसा. त्या प्रमाण ही बसका जाली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी संसद सदस्यांक मार्गदर्शन केलें. एक खेलों में हम क्या कर रहे हैं और खास तौर पर जो भी ग्लासगो कॉमनवेल्थ चैंपियनशिप हुई है उसमें भारत की उपस्थिति हुई और भारत ने किस तरीके से बेहतर मेडल जीते ये हमें बताया गया. और जो एम्प्लॉयमेंट साइड पर हमारा देश कैसे तेज़ी से आगे बढ़ता जा रहा है, जिस तरीके से
एम्प्लॉयमेंट रेशो बढ़ रही है, एम्प्लॉयमेंट रेट बढ़ रहा है, अनएम्प्लॉयमेंट रेशो कम हो रही है, उसका विस्तृत ब्यौरा दिया गया। और वो जो बहुत ही इंप्रेसिव था, जब हम उस अपने नेशनली कंपेयर करें अपने पिछले यूपी के 10 साल से और अब 10 साल मोदी जी के, या हम इंटरनेशनली कंपेयर करें कि बाकी देशों में और हम भारत में कैसे जा रहा है, तो उसमें बड़ा ही पॉझिटिव्ह साईन नजर आ रहे हैं। ब्रिक्स देशाच्या संस्कृती मंत्र्यांची बसका भोपाळात आयोजित केल्या। ब्रिक्स परिषदेच्या 11 देशाचे संस्कृती मंत्री या परिषदेत वांटेकार जाता। ब्रिक्स वांगडी देशाची संस्कृती जाणून घेवप हो या परिषदेचो मुखेल हेत आसा। भारत सरकाराच्या संस्कृती मंत्रालयाचे जोड सचिव अरविंद कुमार हांणी या बसकेविशीं अधिक माहिती दिली। जैसे आपको मालूम है 11 हमारे मेंबर स्टेट्स हैं और 10 हमारे पार्टनर स्टेट्स हैं, पार्टनर कंट्रीज़ हैं। और 11 जो स्टेट्स हैं हमारे वो काफ़ी इम्पोर्टेंट हैं। रसिया है, चाइना है, ब्राज़ील है, साउथ अफ्रीका है, इंडोनेशिया है, इजिप्ट है। तो ये सब सारे बड़े बड़े इम्पोर्टेंट कंट्रीज़ हैं जो कि कल्चरल हेरिटेज में विश्वास रखते हैं। हम सब मिल के हम लोग कल्चर के बारे में बातें करते हैं, कल्चर के बारे में विश्व की पॉलिसी बनाने की कोशिश करते हैं, एक कंसेंसस पे आते हैं ताकि हम लोग इस पे हम लोग अपनी आवाज़ को पूरे दुनिया में कल्चरल के तौर पे, कल्चरल हेरिटेज के तौर पे हम अपने को खड़ा कर सकें। पहला हमारा जो इस पे कार्यक्रम, पहला जो हमारा कंसेंसस बनेगा वो हम लोग क्रिएटिव इकोनॉमी की बात कर रहे हैं। एंड जो है हमारा जो कल्चर प्रॉपर्टी जो हमारी यहाँ से जा चुकी हैं, चोरियाँ हो गई हैं बहुत पहले, हमें मालूम है, आक्रांताओं ले गए, चाहे कुछ ब्रिटिश ले गए, अलग अलग लोग ले गए यहाँ से। और तीसरा जो है हम सोच रहे हैं कि हमारा एक साझेदारी में हम काम करें, जो यूनेस्को जो हम लिस्ट जाते हैं, हम लोग मिलके ही काम करें। खबरापत्रांत आता घेऊ एक लहानसं विसव। इन हाथों की लकीरों में एक कहानी है। ये हाथ कभी लकड़ियां बीनते हैं, कभी एक लूम पर, एक हथकरघे पर सपने बुनते हैं, और कभी भारत के राष्ट्रपति के हाथों से पुरस्कार लेते हैं। भारत की कहानियों का और गांवों की कहानियों का आज तक का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट ला रहा हूं, गांव से विद नीलेश मिश्रा, सिर्फ दूरदर्शन पर। सोमवार से शुक्रवार शाम 6 बजे डीडी नेशनल पर। भगवान वेद व्यास जी के वचन रूपी सरोवर से प्रकट उपनिषद रूपी गायों का जो दूध है, श्रीमद् भगवद गीता, और व्यावहारिक जीवन कर्मयोग जो भक्ति से मिठा किया गया हुआ है, और उसी के द्वारा हमें अपना उद्धार करना है। ये हमारा जो संसार का जो रोग है उसका निदान उपचार रूप ये भगवद गीता है। प्रतिदिन प्रातः 6:30 डीडी नेशनल चैनल पर। विसोपरांत येवकार पळोवया मुखावेल्यो खबरो। मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी आयज एके कार्यावळींत फॉरेन्सिक सायकोलॉजी विभागाचें उक्तावण केलें। न्यायश्रुती ही पेक्षी खातीर व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंग सुविधा ह्या कार्यावरवीं चालीक लायल्या। वेर्णाच्या फॉरेन्सिक सायन्स संचालनालयात ह्या कार्यावळीचें आयोजन केल्लें। प्रयत्नां ही सुविधा गोंया खातीर लाभदायक थारतली असो विश्वास उक्तायला। It is a long pending issues of the forensic department हाजे जे आशिल्ले जे आज रिजॉल्व जाता आसतना म्हाका खूब बरें दिसता। फॉरेन्सिक सायकोलॉजिकल डिविजन आनी व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंग फॅसिलिटीज फॉर द ई पेशी न्याय संहिता हाजे आज इनॉग्रेशन केलें। आमी सातत्यात पळयता स्ट्रेंथनिंग फॉर द गोवाज क्रिमिनल जस्टीस सिस्टम हे करपा खातीर टायम टू टायम वी हॅव टेकन मेजर स्टेप्स ह्या हातूंतल्यान, आनी ताजो इम्प्रुवमेंट इन अ फॉरेन्सिक सायन्स हातूंतल्यानूय बी आमी सातत्यात करीत आसा। लोकांक वेवस्थीत रित्या न्याय मेळपाक जाय, ताच्या खातीर ताजें इन्वेस्टिगेशन प्रॉपर जावप ही गरजेची आसता, आनी ती इन्वेस्टिगेशन्स प्रॉपर करपा खातीर त्या पद्दतीचो लॅब सेटअप ही फॅसिलिटीज करपूय तितकेच गरजेचें आशिल्लें। तें फॉरेन्सिक सायकोलॉजिकल डिविजन विजिन लॉंग पेंडींग आशिल्लें तें आज आमी इनॉग्रेट केलें। म्हाका दिसता
की अशा पद्दतीची इट इज अ नार्को एनालिसीस टेस्ट आसतली किंवा बाकीचे पॉलिग्राफीक एग्जामिनेशन ह्या हातूंतल्यान खूब बऱ्या पद्दतीन जावपाक शकताली. हाज्या पयलीं म्हणजे आमी हे फॉर द बाकीच्या इन्वेस्टिगेशनाक वेगळे म्हणजे बेंगलोर किंवा गुजरात हांगासर धाडटाले, बट त्यो हांच फुडें धाडपाक पडच्यो ना. पॉलिग्राफीक सिस्टम वीच इज वर्थ कॉस्ट ऑफ ₹28 lakhs, लेयर्ड वॉयस एनालायझर वीच इज कॉस्ट ऑफ ₹35 lakhs हे आज आमी हाडपाक शकले. व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंग फॅसिलिटीज वीच इज ऑलवेज कोर्ट इज ऑल्सो प्रोमोटिंग ती ई-पेशी न्याय संहिता भारतीय न्याय संहितेच्या अंतर्गत 5 ई-पेशी व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंग रूम वीच इज कॉस्ट अप्रॉक्सिमेटली ₹41 lakhs ते बी आज आमी हांगासर स्टार्ट केले. विज्ञान आणि तंत्रविज्ञान संचालनालय तसेच अभियांत्रिकी संघटनेच्या जोडपालवान यंग इनोव्हेटर्स स्टेम लॅब या कार्यशाळेचे आयोजन केले. मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी या कार्यशाळेक वांटेकार जाल्ल्या विद्यार्थ्यांक मार्गदर्शन केलें. विद्यार्थ्यांनी विज्ञान आणि तंत्रज्ञान मळाचेर नवे शोध लावन संवसारीक पांवड्यार आपलें ज्ञान परजळीत करचें अशें आवाहन मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी ह्या वेळार केलें. एज ग्रुप जेंकां आमी झेन झी आणि इन फ्युचर झेन आल्फा हेंकां म्हणजे फुल्ली तांच्यांनी फक्त टॅक्नॉलॉजी शिकोवन उपयोग ना, जर तांच्यांनी टॅक्नॉलॉजी क्रिएट करची पडटली. ॲट प्रेझंट आमी टॅक्नॉलॉजी शिकता, बट फुडें तुमीच टॅक्नॉलॉजी क्रिएट करची पडटली. अशे क्रिएटर्स आमकां तयार जाल्ले जाय. आणि म्हणून आजचें एड्युकेशन जर तुमी पळयशात जाल्यार वीच हॅव ओपन द डोर्स फॉर यू पीपल. म्हणजे कदाचित आमी म्हणटा की ज्या टॅक्नॉलॉजीक सद्या तुमी हाताळटा किंवा तुमी डील करता विथ द टॅक्नॉलॉजी, दॅट टायप ऑफ टॅक्नॉलॉजी वॉज नॉट देर ड्युरींग वी वर द स्टुडंट्स. म्हणून हांव खरोखरूच म्हणजे आमचे कॉंग्रॅच्युलेट करता गोवा स्टेट कावन्सील फॉर द सायन्स अँड टॅक्नॉलॉजी, डिपार्टमेंट ऑफ द सायन्स अँड टॅक्नॉलॉजी अँड वेस्ट मॅनेजमेंट, इंडो-US सायन्स अँड टॅक्नॉलॉजी फोरम, STEM Versity and US Department of the State and Sakri Engineering Association. आमची रिलेशन्स विथ द युनायटेड स्टेट विथ द स्ट्रॅटेजिक कॉपरेशन्स आणि आमची इनोवेटिव्ह पार्टनरशिप्स ही अमेरिका कडेन आसा. ती आमच्या यंग भुरग्यां खातीर खूब उपयोगी आसा आणि त्या टॅक्नॉलॉजीचो उपयोग आमी सातत्यात करपाक जाय. ह्या कित्याक सांगता, बरेचशे फावटी आमकां ऑपॉर्च्युनिटीज सगळ्या जाणांक गोंयांतूच मेळटल्यो अश्यो ना. आमकां ऑल इंडिया लेवलाचेर किंवा आमकां म्हणजे इट इज ओपन इन द ग्लोब, म्हणजे आउट ऑफ द कंट्री सुद्दां वेरियस ऑपॉर्च्युनिटीज मेळटल्यो पयलीं. ताजो विचार आमी आतां करपाची गरज आसा आणि ताजो विचार जो कोण आतां करतलो पयलीं, ही वील ओन्ली ग्रॅब दॅट ऑपॉर्च्युनिटीज. मुंबई गोवा राष्ट्रीय मार्गाचे धारगळ 2 खांब हांगा सुरू आशिल्ल्या उड्डाण पुलाच्या बांदकामाची पळोवणी आमदार प्रवीण आलेकर हांणी आयज केली. तांचे वांगडा संबंधीत खात्याचे अधिकारी आणि कंत्राटदाराचे प्रतिनिधी हेवूय हजर आशिल्ले. येता त्या गणपती उत्सवा पयलीं ह्या पुलाचें काम पुराय जावंक जाय अशी सुचोवण्यो आमदार आलेकर हांणी ह्या वेळार दिली. मोपा विमानतळाचेर देवपी प्रवासी आणि पर्यटकांक येरादारी कोंडी जावची न्हय हाची जतनाय घेवची सुचोवणी आमदार आलेकर हांणी ह्या वेळार दिली. आयज आमी विजीट दवरल्या कित्याक आमच्या धारगळी 2 खांब्या कडेन ब्रीज, तसोच आमी आतां परसवाड्यार वयतले काही भागात तोय ब्रीज वयतले, तशेंच चांदेला 3 ब्रिजाचे आयज इन्स्पेक्शन दवरलेलें आसा. आनी तशेंच सगळ्यांक हे आयज प्रॉब्लम जाता. आयज आमचे थोडे म्हयने उरल्या, आतां थोडे दीस उरल्यात आमच्या चवथ आतां हें जावपाच्या. ताका लागून चवथी पयलीं आमचे लोक खुबशे हांगा आमच्या गोंयांत येतात. ताका लागून ही जी पळय आयज कामां चल्ल्या ताका म्हाका दिसता खूब स्लो चल्ल्या. ताका लागून आयज इन्स्पेक्शन केल्लें आसा आनी एज फास्ट कामां जावची. आतां थोड्यांक हें जाय कितें हांगासर मत्सून हांगासर डायवर्ट करचें ट्राफीक, म्हणजे जाता तितली ट्राफीक स्मुथली वयची. कित्याक आयज आमचो इंटरनॅशनल एअरपोर्टूय आसा हांगासर. त्या एअरपोर्टाकूय लागून हांगासर लोकांक थोड्यांक फ्लायटाय बी चुकता. जेन्ना ही ट्राफीक हांगासर जाम जाली जाल्यार म्हाका दिसता ना म्हणल्यार अर्दे वर 1 वर वयता. ह्यात हांगासरूनच फकत हांगासर वचपाकूच एअरपोर्टार. ताका लागून आतां जाता तितले फास्ट. हांवें ऑलरेडी हे सीएमाक ऑलरेडी सांगलें म्हणजे आयज तेंच्यांनी कामूय स्टार्ट केल्लें बरें फास्ट आहा तेंचें कामूय बी. पूण आमकां जाय एज फास्ट स्पिडीन तेंच्यांनी काम लावन ज्यो आयज गाडयो हांगासर वयता त्यो स्मुथली वयच्यो.
राज्यांतलो नुस्तेमारी वेवसाय पावसा उपरांत 1 ऑगस्टान सुरू जातलो तरी वेवसायाक नेट खरो नेट 15 ऑगस्ट उपरांत येतलो अशें नुस्तेमारी खात्याचे मंत्री निळकंठ हळर्णकर हांणी सांगलां. ह्या विशयाचेर खबराकारांनी विचारिल्ल्या प्रश्नाक मंत्री जाप दिताले. आमचे एज पर कायद्या प्रमाणे 1 ऑगस्टाक फिशींग सीजन स्टार्ट जालो. आता फिशींग म्हटल्या उपरांत जे मोठे पर्सिंग बोटी आहा म्हणजे ज्या जाग्यार 20-20 कामगार लागता हे कामगार चडशे नॉर्थाकसून येता आनी ते कामगार येता आसतना ग्रुपांनी खूब येता. सो ते तेंच्या वेव्हारान ते बसलेले आहा की तेंच्यांनी एडवान्स दिवप आसता, केन्ना पयलींचे आदले बॅलन्स तेंचे कडेन आसता, ते कामगार तेंचे कडेन येता आनी जेन्ना घरा गेलो की कामगार तो सदांच फाटीं फुडें जाताच. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता 15 ऑगस्टा पर्यंत मोठ्या प्रमाणात हे फिशींग सिजन स्टार्ट जातलो. जे धाकट्यो आहा पळय ट्रॉलर्स ह्यो ट्रॉलरी तशें तांकां 4-5 कामगार लागतात ते काम करतात. पूण आमचे हे ऑफिशियल हेज्या प्रमाणे 2 म्हयन्याचे बॅन करता आनी शास्त्रा प्रमाणे खरे नुस्तेकार बीन आहात हे सुताची पुनवजान स्टार्ट करतात. सो पावस जो आहा वो सुताचे पुने पर्यंत पावस बीन आसता, दर्याक फ्लड बीन आसता. म्हणजे त्या खातीर जे धर्मा प्रमाणे आसता हे सुताचे पुनेक आसता, हे लोकल ट्रेडिशनल फिशर बीन आसता. आनी हे मॅकनायज बोटी ज्यो आहा हांकां 2 म्हयन्याचे म्हणजे 31 जून पासून बॅन आसता. गोयची दुर्मीळ आणि पारंपारीक कावी कला जतन करपी नामनेचे कलाकार सागर नायक मुळे हांचे कलेक राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी निमंत्रण पत्रिकेचेर सुवात दिल्या. 15 ऑगस्ट ह्या भारतीय स्वतंत्र दिसा निमतान दिल्ल्या निमंत्रण पत्रिकेचेर सागर मुळे हांच्या कावी कलेचे डिझायन पळोवपाक मेळटले. राष्ट्रपतींच्या निमंत्रण पत्रिकेचेर कावी कला डिझायन करपाची आपल्याक संद मेळ्ळी ही खोशेची गजाल आनी गोंया खातीर ती अभिमानाचें आशिल्ल्याचें सागर नायक मुळे हांणी म्हळां. सांगपाक खूब बरें दिसता की 15 ऑगस्टाच्या इन्विटेशन कार्डार म्हणल्यार प्रेजिडेंट ऑफ इंडियाचे ऑफिशियल इन्विटेशन कार्डाचेर कावी आर्ट म्हणजे आमची कावी कलेचो डिझायन ह्या वर्सा तुमकां पळोवपाक मेळटलो. सो ही आमची गोंया खातीर आमची गोंयची कलेक कावी कलेक लागून एक व्हडली अभिमानाची गजाल आनी हें म्हाका दिसता आमची माती खऱ्यांनीच सुंदर आनी खऱ्यांनीच आतां तिका भांगराचे क्षण येयल्यात. सो खूब लोकांक खबर नाशिल्लें पयलीं की गोंयान आमची कावी आर्ट आनी कावी कला ही आसा म्हणून ती आतां हळू आतां विस्तारीत जायत गेल्या आनी अशे व्हडले व्हडले प्लॅटफॉर्माचेर जेन्ना पावता तिका खऱ्यांनीच राजदर्जो मेळपाक सुरवात जाता. सो म्हाका दिसता हें सगळें आतां कावी कलेक आनी आमचे तांबडी मातयेक राजदर्जो मेळपाक लागला आनी हेका सगळें श्रेय आमचे भारत सरकार, राष्ट्रपती आनी भारत मातयेक वयता. राज्य सरकाराच्या अन्न आणि वखदा प्रशासन विभागाच्या अधिकाऱ्यांनी आज थिवी आणि माडेल वाठारांतल्या कांय अन्न पुरवण आस्थापनांचेर धाड घालून कारवाई केली. ह्या तपासणी मजगती एफडीएच्या पंगडान गरज ते परवाने नाशिल्ल्यान आणि अन्न सुरक्षेचे नेम पाळून नाशिल्ल्यान वेवसाय करपी आस्थापनांचेर कारवाई केल्या. एफडीएच्या अधिकाऱ्यांनी हे विशीं अदीक म्हायती दिली. खबर आसा की एफडीए चॅक्स जाता बट इनस्पायट ऑफ दॅट आमकां अशें दिसून येता की नॉन कंप्लायन्सीस आसा म्हणून त्या कारणां खातीर ताका आमी एक डायरेक्ट 15,000 फायन घातलेली आसा अंडर सेक्शन 69 फॉर ऑपरेटींग अंडर अनहायजिनीक कंडिशन्स. तशेंच ताच्या फुडें आनी एक वेंडर आसलेलो तोवूय आमी चॅक केलो, ताजें विदावट लायसन्स चलयतालो म्हण ताका नोटीस काडल्या आनी ताचे कडेन कांय टबॅको प्रॉडक्ट्सूय आमकां मेळिल्ले आसा ते आमी कॉन्फिस्केट करून ते टेस्टिंगेक धाडटले, तितून पळोवपाक तो गुटखा काय कितें तो. तशेंच आयज बांबोली GMC भायरूय आमचे सर्वेलन्स चॅक जाल्ले आनी 1-2 जाग्यार अशें आमी तांकां थिंगा फूल कुकींग परमिशन दिवंक नासलेलें, तांकां दुसऱ्या जाग्यार कूक करून फक्त फ्रायींग कितें आसा तें करपाक लायलें. पूण जेन्ना आमी व्हेरीफाय करूंक गेले एक जो वेंडर आसलेलो तो खुबूच म्हणजे बॅड कंडिशनान अशें किचन चलयतालो. सो ताका इमिडिएटली थिंगा आमी बंद करपाक सांगलां. तशेंच थिंगा 2 जाणांक आमी पिनलायज केल्या, एक 10,000 आमी तांकां फायनूय घातल्या आनी तांचेर आमी केसीय घालतले कित्याक एवरी इयर म्हणजे ते पिरियॉडिकली तांकां इन्स्पेक्शन जाता, तांकां ट्रेनींग आमी दिल्ली आसा. सो सगळे तांकां सांगूनय ते एक केरलेस अप्रोच दाखयता. सो ह्या कारणा खातीर आमी डिसिजन घेतलेलो आसा की तांचेर एक स्ट्रिक्ट एक्शन जावपा जाय म्हणून आनी तांचे लायसन्सीस ते आसा ते आमी सस्पेंड करतले फॉर सम पिरियड ऑफ टायम टील सच टायम तांणी फूल कंप्लायन्स दिले आनी एश्योरन्स दिले की
ही मिस्टेक परती म्हणजे अशें ते रिपीट करचे ना. खबरापत्रान आता घेऊया एक लहानसं विसव. हम ला रहे हैं श्री अन्न की रेसिपीज, स्वादिष्ट, चटपटी और हेल्दी. हजारों सालों का विजडम आज के स्टाइल में. देखिए फ्लेवर्स ऑफ श्री अन्न ओनली ऑन दूरदर्शन. ईट राइट इंडिया. फ्लेवर्स ऑफ श्री अन्न, सेहत और स्वाद के संग हर रविवार रात 10:30 बजे. पुनः प्रसारण सोमवार सुबह 11:30 बजे, सिर्फ टीटी नेशनल पर. ये है योग यात्रा, ये संयोग यात्रा, ये है योग यात्रा. योगाभ्यास से आपके मन और शरीर में एक ऐसी शक्ति या ऊर्जा उत्पन्न होती है जो आपको ऐसी ताकत देती है जिससे आपके शरीर में कोई रोग, कष्ट और व्याधि नहीं पनपने देती. देखिए आरोग्य योग प्रतिदिन प्रातः 7 बजे, पुनः प्रसारण रात 11:30 बजे, सिर्फ डीडी नेशनल पर. देश का पहला चैनल, देश का अपना चैनल. विसोपरांत येवकार पळोवया मुखावेल्यो खबरो. गोवा प्रदेश काँग्रेस समितीच्या कार्यकारी मंडळाची बसका पणजेंतल्या पक्षाच्या मुखेल्यान जाली. प्रदेशाध्यक्ष गिरीश चोडणकर हांणी ह्या बसकेची यजमानकी चलयली. बसकेक पक्षाचे पदाधिकारी, विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव, आदले केंद्रीय मंत्री येदुआर्द फालेरो, कार्यकारी अध्यक्ष MK शेख, सुनील कौठणकर, खजिनदार दत्ता नायक आनी हेर पदाधिकारी ह्या वेळार हजर आशिल्ले. पक्ष संघटना घटमूट करप तशेंच 22 सप्टेंबर दिसा आयोजीत केल्ल्या गोंय राखण यात्रेची तयारी ह्या विशयाचेर ह्या बसकेंत चर्चा जाली. चर्चे उपरांत प्रदेश पक्ष प्रवक्ते विवेक डिसिल्वा हांणी अदीक म्हायती दिली. From North Goa to South Goa. Apart from that, we also discussed about SIR, where थोडे जाग्यार आमकां आमच्यांनी एक नंबर घातलेले भायर, where people have faced their grievances as well as some deletions have happened. So आम्ही ते स्क्रुटनी करून headed by our Savio Coutinho, we will look into that matter of the SIR. Delimitationाचेरूय आमचे चर्चा जाल्ले. म्हाका दिसता delimitation of wards for the upcoming municipality elections. पाकव्याप्त काश्मीर वाठारांत स्थानीक स्वराज्य संस्थांच्या वेंचणुकांचो पाकिस्तानान देखावो केला असो आरोप विदेश वेव्हार मंत्रालयाचे प्रवक्ते रणधीर जयस्वाल हांणी म्हळां. नवी दिल्लींत आयोजीत पत्रकार परिशदेंत उलयतना तांणी पाकव्याप्त काश्मीरांत सध्या सुरू आसा तो 5 सरकाराच्या आड विरोध आनी पाकिस्तानी सेने कडल्यान जावपी अंधाधुंद अत्याचार आसा अशें जयस्वाल हांणी सांगलें. की जा रही निर्मम हत्याओं की है. इस प्रकार की खोखले कवायदें वास्तविकता को छिपा नहीं सकती. इस वर्ष जून से अब तक वहाँ जन प्रदर्शन जो चल रहा है उसमें करीबन 90 लोग उसमें मारे गए हैं और कई एक अन्य इसमें घायल हुए हैं. पाकिस्तान की सत्ता व्यवस्था ने जनता के असंतोष का जवाब गोली से, संचार बंदी से, धमकी से और दमन से दिया है और अब एक खोखले चुनावी अभ्यास के माध्यम से वैधता का भ्रम पैदा करने का प्रयास कर रही है. इसके लिए उसे जवाबदेह ठहराया जाना चाहिए और विश्व समुदाय को मानव अधिकारों पर पाकिस्तान के पाखंडपूर्ण उपदेशों के इस खोखले मुखौटे के पार वास्तविकता को देखना चाहिए. ह्या वर्साच्या जून म्हयन्या मेरेन बेकायदेशीर कारवायेक लागून POK वाठारांत 90 लोकांक मरण आयलां. जनतेच्या असंतोषाक पाकिस्तान सरकार फारपेट, वीज बंदी आनी धमक्यांनी जाप दिता असो आरोप जयस्वाल हांणी ह्या वेळार केलो. बिहार, त्रिपुरा आनी अस्तंत बंगालाचे आदले राज्यपाल शिक्षणतज्ञ पद्मश्री डॉ. DY पाटील हांकां आयज कोल्हापुरांत मरण आयलें. तांची पिराय 90 वर्सां आशिल्ली. शिक्षण, भलायकी, समाजसेवा आनी खेळामळाचेर तांचें मोलादीक योगदान आशिल्लें.
देशभरान आदाराची सुवात तांणी मेळयली. 1991 वर्सा तांकां पद्मश्री पुरस्कारान सन्मानीत केले. देशभरान शैक्षणिक संस्था, वैद्यकीय आनी अभियांत्रिकी महाविद्यालयान, विद्यापीठां आनी रुग्णालयाची उभारणी तांणी केल्ली. नव्या मुंबयतल्या अरविल्ल्या डी.वाय. पाटील स्टेडियमाच्या उभारणेत लेगीत तांचो मोलाचो वांटो आशिल्लो. तांचे कुडीर फाल्यां बुधवारा सांजे 4 वरांचेर निमणे संस्कार जातले. देशभरांतल्यान वेगवेगळ्या मळावेल्या फुडाऱ्यांनी सर्गेस्त पाटील हांच्या मरणाचेर दुख्ख उक्तायलां. ग्लासगोत राष्ट्रकुल क्रीडा सर्तींत चमकदार कामगिरी केल्ल्या भारतीय बॉक्सिंग पंगड आनी जुडो खेळगड्यांक आयज फांतोडेर दिल्ली विमानतळार खेळा मोग्यांनी उर्बेभरीत येवकार दिलो. पदक विजेत्या खेळगड्यांचे ढोल ताशांच्या गजरान आनी खोशयेच्या वातावरणान येवकार दिलो. भविष्यांत लेगीत देशा खातीर अशीच दमदार कामगिरी करपाचें उतर ह्या खेळगड्यांनी दिलें. आसामात आयिल्ली हुंवारग्रस्त परिस्थिती ल्हव ल्हव निवळपाक लागल्या. आलशिरो केंद्रांत दवरिल्लीं कुटुंबां आतां आपापल्या घरांनी येवपाक लागल्या. लोकांचे व्हडा प्रमाणात हुंवारान लुकसाण जाल्लें. घरांनी उदक भरिल्ल्या कारणान जनजीण विस्कळीत जाली. अजूनय मजत आनी बचाव कार्य नेटान सुरू आसा. आतां पळोवया आयचें तापमान. पणजे वेधशाळेन कळीत केला त्या प्रमाण आयचें चडांत चड तापमान 30.5 सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 24.7 सेल्सियसांतलें नोंद जालां. खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट पळोवया मुखेल खबरो. नीट पेपर 14 आनी राम मंदिर कथीत निधी गैरव्यवहार मुद्द्यावेल्यान लोकसभेन विरोधकांचो बोवाळ. 2 फावटी लोकसभेचें कामकाज जालें तहकूब. राज्यसभेत लेगीत विरोधकांच्या बोवाळाक लागून सभाघर 2 फावटी जालें तहकूब. संसदीय कामकाज मंत्री किरण रिजिजू हांणी विरोधी वांगड्यांचे केलो आरोप. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं न्यायश्रुती व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंग सुविधेचें उक्तावण गोंया खातीर थारतलें लाभदायक, मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. विज्ञान आनी तंत्रविज्ञान संचालनालय आनी अभियांत्रिकी संघटनेच्या जोड पालवान यंग इनोव्हेटिव्ह स्टेम लॅब कार्यशाळेचें आयोजन. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी विद्यार्थ्यांक केलें मार्गदर्शन. ग्लासगोवन राष्ट्रकुल खेळा सर्तींत चमकदार कामगिरी केल्ल्या भारतीय पंगडान दिल्ली विमानतळाचेर उर्बेभरीत येवकार. पणजी दूरदर्शन केंद्राचे खबरो आतां तुमी सामाजीक संकेतथळाचेरूय पळोवंक शकता. ते खातीर आमचे एक्स हँडल @DD न्यूज पणजी, फेसबूक पेज DD न्यूज पणजी आनी यूट्यूब चॅनल DD न्यूज गोवाचेर पळोवंक शकता. तशेंच DD चॅनल आतां टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, DD फ्री डिश चॅनल क्रमांक 125 आनी डिश टीव्ही चॅनल क्रमांक 4013 चेर पळोवंक शकता. प्रसार भारतीच्यो तरेकवार कार्यावळी पळोवपा खातीर प्रसार भारती नवें OTT ॲप सुरू केलां, जाचें नांव आसा वेव्स. ह्या ॲपा वरवीं दूरदर्शनावेल्या फामाद कार्यावळीचो आनंद रसीक घेवंक शकता. हाचे खातीर मुजरत वेव्स ॲप मोबायलाचेर डावनलोड करचें आनी दूरदर्शनाच्या नव्या पोरण्या कार्यावळीचो आनंद घेवचो. इतल्यान खबरापत्र हांगा सोंपता. परत मेळुया फाल्यां सांजे 4 वरांच्या खबरापत्रांत. नमस्कार.